रॅली काडपा फाटलो कितें उद्देश कितें? फर्स्ट ऑफ ऑल श्रमदान कन्सेप्ट जो आसा गेली एक 1.5 वर्स जालें हांगा आमचो आमदार सभापती रमेश तवडकर सर हांगा तेणें एक संकल्पना गोंयान मांडली, स्पेशली बेसिकली काणकोणान मांडली आनी काणकोण पुरती सुरू केली जी तेणी. पूण एक अशी करता आसतना लक्षांत आयलें की जो व्याप जो आसा खूब मोठो आसा, कितें श्रमदानाचो गोंयभर अशी खूब घरां आसा जी घराची परिस्थिती हालाखीची आसा, ज्या घराक बांदून दिवपाची गरज आसा. सो ही संकल्पना जी आसा ती सगळ्यांनी उखल धरची ह्या खातीर जे आसा हो श्रमदान कन्सेप्ट आनी आयची जो रॅली जो आसा ह्या माध्यमांतल्यान सगळे गोंयभर लोकां भितर आमी पावोवपाचो हो आमदाराचो उद्देश आसा. आनी त्या खातीर ही श्रमदान आज हजाराच्या वयर कार्यकर्ते जे आज आमकां दिश्टी पडटा इतल्या हितूंतल्यान महिला तशें जाणटे जाणटे जे व्हॉलंटियर जे आसा ते ह्या माध्यमांतल्यान आमी आयज गोंयभर लोकांक संदेश दितात आनी त्याच बरोबर एक प्रण करतात कितें इतले हजारभर आयज व्हॉलंटियर जे रजिस्टर जातात श्रमदान करतात. आज रजिस्ट्रेशन आसा तुमचें, म्हणजे हेजे नंतर रजिस्ट्रेशन जातलें ते किमान वर्साक ते 5 दीस तरी आपलो काम जें आसा 30 दीस श्रमदाना खातीर दितले, वर्साचे 5 दीस दर एक मनीस कार्यकर्तो दितलो. सो ही संकल्पना बरी हें जावपा खातीर वर्साचे 5 दीस, वर्साचे हर एक कार्यकर्त्यान 5 दीस दिवपाचे ह्या खातीर. आनी हेका एक मान्यता बरे पद्दतीन मेळ्ळी आसा, पूण एक राज्यभर व्हरपा खातीर जे आसा ही आमी एक कार्यकर्त्यांक आनी लोकां भितर एक संदेश दिवपा खातीर रॅली काडली.